सामान्य लोकांक कळटलें जाल्यार आमचो डिमांड की उदक मात एक थेंब सुद्दां उदक आमी तुमकां दिवचें अशें आमचें म्हणणें आसा की उदकाचें डायवर्शन करपाक दिवचें न्ही. काय कॉम्प्रोमायज पळय लक्षांत घेयात, खंयच्याय ट्रिब्युनला संबंदी जो विचार आसता आनी मागणी आसता की विथीन द बेजीन वापरात. विथीन द बेजीन वापरपाचें म्हणजे जेणे करून कितें जाता ते सकयल जे स्टेट्स आसता पळय न्ही त्या स्टेटीक त्या उदकाचो फायदो मेळटा. विदीन द विथीन द बेजीन म्हणजे कितें जाता, उदक काडून भायर व्हेलें, उदक काडून मोठ्या प्रमाणात भायर व्हेलें गेलें बेजिनांतल्यान भायर करपाक गेला. सो आमचे विथीन द बेजीन समजा थंय एखादी जेनसेट बसयतात ताजेर तुका जनरेशन करपाक उदक वापरपाक जाय. हायड्रो पावर तेच म्हणटा तें उदक वापरलें की उदक सकयल येतलें न्ही तें. सो वी हॅव नो ऑब्जेक्शन टू कर्नाटका स्टार्टिंग हायड्रो पावर. तशें तेन्ना म्हटलें दिसता म्हाका. सो सो पूण फायनली इतलें कितें आमचें ऑब्जेक्शन आसा तें डायवर्शन करचें न्ही म्हणून. कंप्लीट ऑब्जेक्शन की कंप्लीट डायवर्जन मात्तूय एक थेंब सुद्दां उदक अशें आमी म्हटलां. मेन म्हणजे पयलीं आमी मागलां तें कितें क्वॉंटम उदक आहा पळय तें पयलीं थारायात. तें पयलीं ज्युडिशियसली थारायात. ताका जे कितें पॅरामिटर्स घेवपाक जाय ते पॅरामिटर्स घेयात आनी थारायात अशें म्हणून दीस द फर्स्ट ऑब्जेक्शन बाय गोवा. बाकीच्या स्टेटीन तेंच म्हटलां. सो तो पयलो प्रस्न येता. दुसरो प्रस्न येता तो डायवर्शन कितलें आनी डायवर्शन म्हणजे पेक्षा हांव म्हणन की विथीन द बेजीन कितलो वापर करपाचो. महाराष्ट्रान कितलो करपाचो, कर्नाटकान कितलो करपाचो आनी आमकां कितले विथीन द बेजीन. तुम्ही पळयतात GNH.